बाळोक जसन केल्या सर उपकारांक बरगां दिवन आशादीपा कर्मेलीत कोवेन माडेंत्यार संभ्रमता बाळोक जेजूचे वार्षिक दबाची फेस्त संभ्रमीक मीस दीस जानेवारीच्या 20 आनी 26 सोमवारा वेळ सांजे 5:30 वरार प्रधान याजक अति मनादीक दोतोर पीटा पावल सोयडाना मंगळूरचो धर्माध्यक्ष संभ्रमीक मिसाक नियाळचो विशय क्रिस्ताक नेस्या पवित्र जाव्या फेस्ताक तयाराय जावं त्रिदून जानेवारीच्या 20 आनी 3 वेळ बुधवारा सांजे 5 वरार भुरग्यां खातीर मीस आनी मागणें जानेवारीच्या 20 आनी 4 वेळ ब्रेस्तारा सांजे 5 वरार पिडेस्तां खातीर मीस आनी मागणें जानेवारीच्या 25 वेळ शुक्रारा सांजे 5 वरार कुटुंबाचो दीस हर एक दीस मीस प्रसंग नोवेन विशेष मागणी आनी तेलावणी आसतली तुमकां सुमेस्तान मडेंत्याचे कर्मेलीत फ्राद मोगाचे आनी वत्तायाचे आपोवणे दितात येया जेजू थंय आमी सडीत आकर्शीत जावया आमचे संगी हेरांकी ताचे थंय हाडया सांगाता जेजूचें बाळपण संभ्रम्य ताचे बरी आमी मुनीस जावया